जेजूच्या हे पवित्र मिसाचे भेटीन दोनया वयर उबारून आमची गोरीब काळजां आयज तुका दिता खोतखोती दारगां वयर उबारून आमची गोरीब काळजां आयज तुका दिता खोतखोती दारगां. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुमयाचे जो क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या तिसऱ्या नोवेनाचो विशय बागीवन चुजे वाजाची देख घेवन समाजांतलीं झगडीं झुजां पयसावंक मागुया. जेजू जावन आसा शांतीची जोर. आमी दर एकली शांतीची मनशां जावंक ताणें आमकां उलो केला. काळोखांत सांडलोल्यांक तोच आपल्या उजवाडांत हाडटा आनी तांचें जिवीत शांती समाधानान भरता. बागीवन चुजे वाजान काळोखांत जियेतल्यांक जेजूच्या उजवाडांत हाडूंक आपलें जिवीत भेटयलें. वायट पयसावून शांती विस्तारूंक तो भार घेवन वावुरलो. ताणें भक्तीपणान आनी निस्वार्थीपणान समाजाची आनी पवित्र सभेची सेवा केली आनी तांचें जिवीत शांती हाडूंक तो भार घेवन वावुरलो. झगडीं झुजां करतल्यांची मनां आनी काळजां ताणें उजवाडान भरलीं. तांकां शांतीचे मनीस जावंक आदार दिलो. तर आज आमी ह्या तिसऱ्या नोवेनांत बागीवन चुजे वाजाचे मजतीन झगडीं झुजां करतल्यांचेर जेजूचो उजवाड, कृपा आनी शांती तांचेर विस्तारूंक आनी सगळें वायट पयस जावंक म्हूण मागुया. नपुरपायेच्या भावा भयणानो, आमकां सगल्यांक तर शांती जाय, पूण ही शांती हाडूंक आमकां दर एकल्याक जबाबदारी आसा. ही जबाबदारी आमच्या कुटुंबांतल्यान सुरू जाता. जेन्ना आमी कुटुंबाचे वांगडी एक शांतीचें मंदीर करता तेन्ना ती शांती आमच्या समाजांत पावता आनी कुटुंबांत आमची आकारणी आमच्या लौकिकाच्या केंद्रांतल्यान जायते भाशेन जाता. तर आज केरीत भाशेन आमी शांती खातीर मागता आसतना आनी केरीत भाशेन आमची शांती आमच्या समाजांत हाडूंक मागता आसतना पयले सुवातेर ती आमच्या काळजांत, ती आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या जिवितांत आसूं म्हूण आमी मागुया. आनी भाग्यवंत जुजे वाजाक फुडें घालून शांतीचे म्हणयारी आमकां कोर म्हूण मागता आसतना घडये आमी घडये थोडे फावटी झगड्यांचीं कारणां जाल्यांत. शांती हाडपाचे सुवातेर घडये आमी एकामेका कडेन किजलां मांडल्यांत. आमच्या कुटुंबानूच पयले सुवातेर आमी एका कडेन शांतीन जिवंक आमी घडये चुकल्या आनी समाजांत शांतीचीं हत्यारां आनी नामोण्यां जावंक आमी खूब फाटीं उरल्यांत. दूख धरून आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योवन सदांच सांकवार मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. काकूत कर, क्रिस्ताक काकूत कर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थया. आमचे गरजो आमची मागणी दिनवास देवा मुखार हाडुया. बागेवंत जुझे वाजाचे मजतीन ती बापाक उबारुया. आमच्या कुटुंबांनी शांती मागुया. आनी ज्या ज्या देशांनी झगडीं झुजां पेटलेलीं आसात, जावं इस्रायल पॅलेस्टायन, जावं युक्रेन रशिया आनी दुसऱ्या देशांनी, थंयसर बेगीनूच फुडाऱ्यांची मनां उजवाडावन शांती फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. आनी करीत भाशेन ह्या मिसांत बरी भलायकी फावो जाल्ल्या पासत आग्नेलो गोन्साल्वीस हो आमचो भाव देवाक दिन वाचता, तर ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागुया. देवा, तुज्या यादनिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सांत जुझे वाजाचे देखीन आनी मुर्यारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमा पर्यान परजळायली. तुज्या चाकरान तुजें दैवीक उतर परगटलोले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पुर्जेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शिववर्तमानाचे विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. सिलो नगरांत जेवल्या खेल्या उपरांत आना थंयसरली उठली. सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दारार एली बसून आसलो. तेन्ना सगलींच खोंती बरीत जावन आनी दुकां गळोवन आना सर्वेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी अशी तिणें एक आंगवण केली. दोलबाराच्या सर्वेस्परा, तुजे चाकोन्नीचे चोडफोडे पळोवन तिचो उगडास करताय आनी तिचेर विसर घालिनाय जाल्यार, पूण तुजे चाकोन्नीक एक पूत जल्मसो करशी जाल्यार हांव ताका आख्ख्या ताच्या जिविताक सर्वेस्पराक भेटयतली आनी केन्नाच ताच्या माथ्याक वाकोर लावंक दिवची ना. सर्वेस्पराच्या मोऱ्यांत ती अशी जायतो वेळ प्रार्थना करीत आसतना एली तिच्या तोंडाक पळयतालो. आना एकदम लुवान उलयताली, तिचे ओंठूच हालताले, पूण उतरां आयकूंक येनासलीं. देखून ताका ती पियेल्याशी दिसली आनी ताणें तिका म्हणलें, कितलो वेळ म्हूण तूं असल्या पियेल्ल्या बेसार रावतली? तुजो सोरो तूं सोड. पूण आनान जबाब दिलो, ना सायबा, हांव एक दुखी कोंतीक सांपडलोली बायल. हांवें सोरो ना म्हूण कसलेंच हेर पिवण चाकूंक ना, पूण म्हज्या काळजाक भोगता तें हांव सर्वेस्पराक सांगताली. हांव एक कसली होलकी बायल म्हूण दवरिनाका. हो सगलो वेळ हांव कोतीन हुस्क्यांनी बोल्लोल्या काळजान तावन उलयताली. तेन्ना एलीन म्हळें, शांतीन वच आनी तुवें इस्रायलाच्या देवा कडेन प्रार्थून मागलां तें तो तुका दिवं. तिणें ताका परतिपाळ केलो, तुज्या दोळ्यां मुखार तुजे चाकोरणीक उपकार मेळूं. अशें उलोवन ती आपले वाटेक लागली आनी जेवली आनी तिचें मुख आनी केन्नाच खोतीन बोल्लोलें दिसूंक ना. सकाळीं ती उठली आनी सर्वेस्पराक बजोवन आपल्या गांव घरा रामा नगरांत परतली. एल्कानान आना आपले बायले कडेन कुडीचो एकवट केलो आनी सर्वेस्परान तिच्या मागण्याचो उगडास केलो. ती गोरबेस जाली आनी दीस बोल्ल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी सामुएल म्हूण ताका नांव दवरलें, कित्याक तिणें म्हणलें, हांवें ताका देवा कडेन मागून घेतला. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सोवे बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां. सबाब सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. बलिश्टांचें दोनू मोडलें, पूण असक्तांचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांश्टी बायल 7 फावटीं आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. सबाब सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता, खोणान देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच धोरणीर शेवटिता आनी वयर उबारता. सबाब सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. गरिबांक तो दुलींतलो उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. सबाब सर्वेस्परा सोवे मुरगोट्टा काळीज म्हजें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. देवाचें उतर मानून घेयात, मनशाचें उतर कशें न्हय, बगर देवाचें उतर कशें. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जेजू आनी ताचे शीस काफरनावन पोरयान गेले आनी सोनवार पावतो जुदेवाच्या देवसनान भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो. आनी ताचे शिकोवणे विशीं लोक अजाप जातालो, कित्याक धर्मशास्त्रा भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलेल्या परी तो तांकां शिकयतालो. मेळो आत्मो बसलो एक मनीस त्या वेळार तांच्या देवसनांत आसलो आनी ताणें बोब मारून म्हणलें, नाजारेताच्या जेजू, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयलाय आयलाय तूं? तूं कोण तो हांव जाणो, देवाचो पवित्र भक्त. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी मेडो आत्मो ताका फडफडावन आनी मोटी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. मेळ्या आत्म्यांक लेगून हुकूम घालता आनी ते ताचें आयकतात. आनी रोखडेंच गालिल्याच्या आख्ख्या प्रांतान ताचें नांव गाजलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. बाबडीनो, फादर आल्बान सुरवातीच्या उतरान म्हणटालो, शांतीची जोर आमकां कुटुंबान सुरू जाता. The spring of peace and love begins in our family. आनी ते पासत एक कुटुंब जावन आसा पयली पवित्र सभा, जंय जायतीं मुल्यां थंयसर आमकां शिकूंक मेळटात. एक घोव बायलांकूय अशी झगडटालीं दिसपटी, सदांच सांजेच्या वेळार कामाचो आयलो म्हणटकच सदांच हूंय झगडटालीं. आनी हे शेजाऱ्यांकूय मानून आसलें, कित्याक वायट उतरां वायट गाडयो ती एकामेकाक मारतालीं. ते पासत तुवें शेजाऱ्यान फोन मारलो पुलिसेक आनी सांगलें, मातशें यो आनी तांची मातशें केस्तांवां आडाय ना, व्हरोन तांकां एक रात तरी दवर जेलीन, आमच्यांनी हें सोसूंक जायना. आनी तेन्ना हूंय पुलीस आयले, तांणी देरार मारलें, तांणी दार उगडलें, हूंय ताणें विचारलें, तुमच्या घराचो वडील कोण? आनी तेन्ना ती त्या म्हणूंक लागली, सर हाकाच लागून आमी झगडटा दिसभर. तो म्हणटा आपूण वडील, हांव म्हणटा हांव वडील. बाब न्हू, हें झूज चालूच आसा, हें झूज सोंपचें ना unless we have been sanctified by the Lord with that divine grace. जेन्ना आमी आमकांच ओडकून घेवन हे देवाचे काकलुतीन आमी वाडटले जाल्यार हें झूज केन्नाच सोंपचें ना. मुंगडूरान जेन्ना 5 जेवाज वावुरतालो तेन्ना खंय 2 जमे आसले, एक प्रोपगांदा आनी एक पाद्रुआदा. प्रोपगांदाचो वडील आसलो दों तोमास कास्त्रो, जाल्यार हूंय पाद्रुआदाचो वडील आसलो भाग्यवंत पाद्री जुजेवाज. आनी ह्या दोनूय जम्या मदें केन्नाच पडोन नासलें, सदांच तांचे मदें एक झूज आसलें. आनी तें म्हणल्यार एकामेकाक क्रिटिसायज करपाचें, एकामेकाची टिका करपाचें. तांणी केन्ना प्रोपगांदान आपलो सेवाधर्म चलयलो जाल्यार, संस्कार चलयले जाल्यार हूंय पाद्रुआदा लोकांक सांगताले हें सारकें ना, हें तांच्या पवित्र सभे मना प्रमाणे सारकें ना. आनी हे तरेन हूंय तांकां उचांबळ करताले. जेन्ना हूंय पाद्रुआदो कसले आपल्यो रिती पाळटाले, आपले संस्कार चलयताले, तेन्ना हूंय प्रोपगांदाचे मनीस हूंय लोकांक परतून हुस्कायताले, हें तांचें सारकें ना. आनी हे तरेन हूंय हें झूज सदांच चालूच आसलें. आनी 5 जेवाज तांचो वडील कसो पाद्राचो ओगेपणान हें पळयतालो आनी चिंतालो हें दूख घेवन कशें हांचे मदें संदान हाडूंक. ताणें उचामोडाय करूंक ना, ताणें मोर्चा करूंक ना, ताणें बोब मारून तांकां एके भाशेन तिका क्रिटिसायज करूंक ना. पूण जुजे वाजान मागणी दिमीर रावन ताच्या वडिलाक घेवन आनी पवित्र सभेच्या हेर वडिलांक घेवन शांतितायेन हूंय हें झूज ताणें सोंपयलें. आनी ते पासत भाग्यो जुजे वाज तूं जिखलो मुंगडूरान जाय तो भावाट वाडूंक आनी दोनूय जम्यांक सांगाता घेवन पवित्र सभेचें कार्य फुडें व्हरूंक. बाब न्हू, हें झूज केन्ना थांबचें ना. जरी आमच्या काळजांनी ही शांती, काळजांनी देवाची कृपा, एक आमच्या काळजांनी दैवीक काकलुतीची कृपा जर ना जाल्यार हें भायल्यान जातलें झूज आमच्यान थांबोवंक जावचें ना. आमी कितलीं झगडीं, आमी कितलें आमचे पांय दोडावूं, आमी कितलीं भायर येवन मोर्चा करूं, हें झूज सोंपचें ना unless we all are been created. आनी आमी सगळीं जेजून तो रिगून रावना जाल्यार, आनी जेजून रिगून रावना तेन्ना आमचें जिवीत असलें जाता, उचांबळायचें जाता. शांती सोदचे सुवातेर आमी उचांबळाय, झगडीं झुजां, ल्हान ल्हान किजिलां आमी करूंक पावता. आमी आमच्या पयलीं सुवातेर घरांनी पळोवया, एक ल्हानशी नदर मारुया घरान. आमच्या पयलीं सुवातेर एक सासमाय आनी सुने मदें आमी पळयलां. आयज कितलो काळ जालो, एका मनशानूय गुगलाक विचारलें, गुगलाक टायप करून, is there any solution to stop this war between the in-laws? आनी तेन्ना हे गुगलान सांगलें, पिशा, आयज इतलीं वर्सां जालीं आमी पासून तेंच सोदतात, पूण आमकां आजून सोल्युशन मेळना. बाबा, व्हडल्यांतलें व्हडलें सोल्युशन म्हणल्यार आयज दोनूय वाचपां आमकां उगडास करतात. आयज आमच्या आवय बापाय भुरग्यां मदें आयज आमी पळयलां कितलीं किजिलां, कितले डिफरन्सीस, आयज कितल्यो मारामारी, भाटां बेसांक लागून, पोजिशनाक लागून, दुडवांक लागून, गिरेस्तकायेक लागून. आयज भाव भयणी मदें आमी झूज पळयलां. आयज शेजाऱ्यां मदें विथ the neighbourhood आमी पळयलां आयज झूज. आनी हें झूज चालू उरतलें जरी तर आमचें कुटुंब भाव भयणो देवाचे काकलुतीन वाडोना जाल्यार. हें कित्याक जाता आमच्या कुटुंबांनी? कित्याक आमच्या कुटुंबांनी आमी आयज जाय तें करता, आयज आमी भक्तीपणान जियेता, आयज आमी एक धर्मो जिवीत जियेता, बट आत्मीक जिवीत आमी जीव विसरता. We are may be good religious, we are may be good devoted people, but are we spiritual people? हें आमकां विचूंक जाय. खरेंच काळजान तावन आमी भक्ती करता, काळजान तावन आमी देव मंदिरांत येवन आमी देवाक भेट्टा काय, काळजान तावन आमी संस्कार समोरपता गाव, काळजान तावन आमी एका कुटुंबांनी मागणी करता काय, काळजान तावन आमी कुटुंबान तेज करतना देवाचे भक्तीन करता काय, वो तें करूंक जाय म्हूण आमी पाळटा, त्यो रिती करूंक जाय म्हूण आमी मिसाक येता काय, ते सेवाधर्मीक रिती पाळटा, त्यो संस्कार पाळटा, ते करूंक जाय म्हूण करता काय. वो खरेंच आमी शांतीची मनशां आनी ह्या वरवीं आमी अदीक शांती पसरांक जाय म्हूण आमी करता काय. Do we really pray for the peace of the world? Do we really pray for our peace in our families today? ते पासत आमी भाव भयणो नियाळ करचो आसा. दुसरे सुवातेर आमचे पवी सभेन आयज जायतीं झुजां जातात, किजिलां जातात. पयले सुवातेर आमचे फाब्रिका लोकां मदें आयज आमचे पीपीसीनूच आयज कितले आमी भाग जाल्ले पळयता, जमे जातात. एकटो जमो चिंता आमी बरें करता, दुसरो म्हणटा आमी बरें करता. आयज आमचे पवी सभेन संस्था मदें एकटो म्हणटा आमी चड पयशे करता, दुसरो म्हणटा आमी बरी एक्टिविटी करता. आयज आमच्या कॉयरा मदें आयज आमी कितली फुटी आमी पळयल्यात, दोन दोन कॉयर्स, दोन तीन कॉयर्स झगडटात, कम्पिटेटीव स्पिरीट येवन मिसां करतात, व्हडलीं व्हडलीं मिसां मिसांनी वाजयतात, देवाक दिनवासतात, गायनो करतात, बट येट एकामेकाक मानून घेवंक सांगाता बसून हे पवित्रतेचें कार्य फुडें व्हरूंक जायते पाटी फाटीं उरता. कित्याक आमच्या काळजा मनान शांती ना. We have no peace within a heart. आमी भायल्यान सगळें करता. आयज आमचे कॅथेकीज देव संदेशकारां मदें, आयज तरणाट्यां मदें आयज कितले फुटे आमी पडलेले पळयल्यात. आमी व्हडले व्हडले इव्हेंट्स करता, दोतोन शिकयता भुरग्यांक, पूण when we go home or when we in the church we cannot forgive others. दुसऱ्याक मानून घेवपाक, दुसऱ्याक एप्रिशिएट करपाक every time we criticise one another. व्हडल्यांतलें व्हडलें झूज पवी सभेन आयज याज्ञिका आनी लौकिका मदें हें झूज आयज चालू आसा. पाद्री आल्ताराचेर रावन लोकांक क्रिटिसायज करता आनी लोक सकयल रावन पाद्रींक क्रिटिसायज करता. ल्हान ल्हान चुक्यो, ल्हान ल्हान रितीक लागून वस्तू, so small petty reason we want to make small wars, small fights. आमी एकामेकाक क्रिटिसायज करून आमी सगळें बरें करता, व्हडलें व्हडलें आमी वस्तू करता, व्हडलीं वाचपां करता, फुडें येवन बसता, आमी लोकांक दाखयता बरीं क्रिस्तांव म्हूण. पूण ल्हान ल्हान किजिनांनी चिटी बरोवन एकामेकाक क्रिटिसायज करूंक, गॉसीप करून, एकामेकाचें वायट उलोवन पेपराचेर घालून, कित्याक भाव न्हू? शांती आसा काय आमकां? पाद्री कशे आमी आयज लोकांक कित्याक क्रिटिसायज करता आल्ताराचेर रावन? Are we really in peace? आयज आमी आल्ताराचेर रावन आमी आयज पॉलिटिशनाचेर, आमी हेर आमदाराचेर, हेर मनशांक, हेर लोकांक आमी क्रिटिसायज करता. 5 जुजे वाजांनी केल्लें जाल्यार आयज मंगळुरान तो शांती हाडपाचो काय? बाब न्हू, आयज समाजान आमी पळयलां, आयज कितले आमी समाजान जोम्यांनी आमी पळयलां, फुटयो पडलेल्यो आसात, ल्हान ल्हान किजिलां, ल्हान ल्हान आमी झगडीं झुजां आमी पळयता. कित्याक? एक एकलो चिंता हांव बरो, दुसरो वायट, एकलो चिंता हांव पदवेदार, दुसऱ्याक पावर ना. एकल्या दिसता हांव व्हडले जातीचो. आयज आमच्या धर्मा मदें आमी पळयलां भायल्यान एक एक धर्म चिंता आपूण बरो, पूण जे आपल्या धर्मान कितें आपले शिगूण आसात, आयज धर्मांनी आपलें कितें शिकवण आसा ती मानून घेवंक आमकां आगोर जाता. पूण आमी एकामेका धर्माचेर आमी आमी वायट करूंक धांवता, ल्हान ल्हान किजेलां करता to destroy that peace, to destroy that harmony. जी जें बरेंपण आसलें तें विबाड करूंक ल्हान ल्हान जमे ते ह्या धर्मांनी आमी आसा, ल्हान ल्हान किजेलां आमी करता किडे कशे. कित्याक ह्या लोकांक शांती आसना. And where there is no peace in heart, when there is no peace in my mind, I try to destroy the peace of others. बाब नायस पाज जुजेबाज आमकां सगल्यांक एक देख. हें शांतीचें वातावरण मानतलें जाल्यार, झगडीं झुजां बंद करतलें जाल्यार एकूच हातयार, there is only one solution and that is prayer life. बाबणो आमकां उडयतले आमी व्हडली मागणी केल्यार, जाय ते तेच केल्यार हांव मागण्याचो मनीस म्हूण ना, पूण जें हांव करतां तें म्हज्या जिवितांतल्यान दिसून येवंक जाय. It has to be witnessed may be in my own family, may be म्हज्या समुदायेंत, म्हज्या पवित्र सभेन. म्हाका जर दुसऱ्या सांगाता वावर करूंक नाका, जायना म्हज्यांनी, जाल्यार कसलें म्हजें मागण्याचें जिवीत, कसलो म्हजो तेज तो. म्हाका जर दुसऱ्याक शेजाऱ्याक मानून घेवंक जायना. फाटीं एक पवित्र सभेनूय एक फेस्त करताली वाड्या वाड्यांनी. आतां वाड्या हुंय जाय तो भायलो लोक येयला देखून जो गांवचो लोक आसा ह्या भायल्या लोकांक मानून घेयना आनी ते पासून तांणी चिंतलें हुंय आमी फेस्त करिना. हो स्टेट आमचो क्रिस्तांवाचो. आतां भायलो क्रिस्तांव लोक येवन रावला देखून त्या लोकांक भागाक घेवन हें फेस्त करूंक तांकां त्रास जाता आतां, कित्याक तो भायलो लोक तो आमकां नाका. बाबू न्हू हें जर जालें जाल्यार खंय गेलें आमचें क्रिस्तांवपण? ह्या जेजू जो शांती घेवन नातालाच्या काळार आयलो, आमी म्हणटा ताका प्रिन्स ऑफ पीस, जाका आमी क्रिबान घालून आमी मान दिता, ताका आमी घेवन व्हडलीं नातालां करता. पूण त्या शांतीच्या कुंवरा भाशेन आमी शांतीचे मनीस जावन एकामेकाक भागाक घेवन वावरूंक आमचे लागीं जायना जाल्यार कसलीं क्रिस्तांव आमी? आमी वावरूंक जाय जेजूचेर नदर मारूंक. जेजूय देवाचो पूत जावनूय बाबणो आमी ताका नियाळ, ताचेर नियाळ करुया. Every day Jesus has to go to pray. मागण्यांक तो वेतालो, दीसपोटी सकाळीं रातच्या मागण्यांक वेतालो. कित्याक? तो देवाचो पूत आसलो, ताचे लागीं जायत्यो मिलाग्री करूंक जाताल्यो, but yet he went to pray because ताका जायत्यो चॅलेंजीस आसल्यो, ताचे जायते दुस्मान ताका आसले, जायते ताका क्रिटिसायज करूंक आसले, जायते कडेन ताका वायट उलयतले आसले. पूण जेजू हांकां रिएक्ट करना जावपाक, तांचेर आपूण वायट उलयना जावच्याक, तांकां क्रिटिसायज करना जावच्याक आपूण मागण्यान रावतालो. And that's why Jesus could win that war, Jesus could die on that cross. कित्याक? शांतीन तो मेलो, उत्साह मोडाय करूंक ना, कोणाचेर वायट उलोवंक ना, कोणाचेर शिराप घालूंक ना, कोणाक क्रिटिसायज करूंक ना, पूण शांतीन ह्या कुर्सार तो मेलो. आमी शांतीची जावंक, आमी असल्या मागण्यान दिसपोटी रावन शांतीची मनशां जावंक, शांती आमी पसरावंक. पयलें वाचपन आमी पळयलां जेन्ना हाना हेल्कानाची आवय अस्तोरी, ताची बायल जायते कोश्टांनी वेताली, जायतें दूख ती सोंसताली. कित्याक? लोक ताका वांजूळ म्हणटालो, बॅरन म्हणटालो, तिका भुरगें जायना, कितलीं वर्सां जालीं. आनी हें दूख घेवन ती देवाक जायत बॉडी देवाक उलयताली. आनी तेन्ना तिका हेल्काना आनी हेली म्हणटा, कित्याक तूं भियेल्याय? तुका देवाचेर विस्वास ना? तूं शांतीन जिये, you live in peace, मागण्यान राव, देव तुजी सगळीं कामां शांती पावयतलो. आनी जेन्ना हें आयकून हाना दिसपोटी दिमेन मागण्यान रावता तेन्ना आमी पळयलां देव तिच्या उंटयेन एक देवा एक भुरगो घालता आनी सामियल, सामियल हो भुरगो हें देणें तिका फावो करता. जाल्यार आयज शुभवर्तमानान आमी पळयलां कशे तरेन जेजू दिसपोटी मागण्याच्या बोळान जितले फावटी भायर वेतालो, देव मंदिरान वेतालो, ही दैवीक कृपा दुसऱ्यांक फावो जातली. जावं देंवचार बसलेल्यांक, जावं वायटान जियेतल्यांक, पातकान जियेतल्यांक, कश्टवतल्यांक, पिडेंत आसलेल्यांक ही दैवीक जेजूची कृपा तांकां फावो जातली. कित्याक? जेजू सद्दां दिसपोटी मागण्यान जियेतालो आनी मागण्याचें बोड घेवन शांतीचो तो कुंवर जावंक आपले दिसपटे जिवितान तो गवाय जालो. बाबनो बादशे वाजान हेंच केलें आपल्या जिवितान आनी ते पासून आयज ताका आमी भाग्योन म्हणटात, कित्याक ताणें शांतीन जायतीं झुजां मोळां थांबयलीं आपल्या मागण्याच्या बोडान. आयज ह्याच भाग्योन ताची नदर घालून सायबा आमकांय जावं आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समुदायन, जावं पवित्र सभेन, जावं आमच्या समाजान असले शांतीचे मनीस जावंक मागण्याचें जिवीत आमकां कर म्हूण, भाग्योन मनशां आमकां कर म्हूण, आत्मीक मनीस आमकां कर म्हूण. बेस्ती रिती पाळटली न्हय पूण काळजान जावन एकामेकाक बक्षितलीं, एकामेकाक सांगाता घेवन वावुरतलीं, एक लौकीक कशी एकामेकाचें बरेंपण पळयतलीं, एकामेकाक एप्रिशिएट करतलीं, शाबासकी दितलीं, कसलें वायट दवरिनासतना, कसलोच राग दवरिनासतना एकामेकाक वेंगयतलीं. असलीं लौकिकां, असलीं आमकां यादनीक, असली आमकां मोटवाशी कर म्हूण आयज हे पवित्र मिसाचे भेटेन भाग्योन वाजाक फुडें घालून देवाची कृपा आनी मारूची विनोनीन आमकां सगल्यांक शांतीचें दूत कर म्हूण मागण्याची कृपा आमकां मागुया. उबी रावया. अपुरबायच्या बाबा भयणानो, फादर जॉर्ज आमच्या आधुनीक भावान देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या कुटुंबांत, आमच्या पवित्र सभेंत, आमच्या समाजांत कांय कांय पावटी कसल्यो परिस्थिती उत्पन्न जातात हें आमच्या दोळ्या मुखार दवरलां आनी हातूंत आमकां सगल्यांक जबाबदारी आसा आमी शांतीचीं हत्यारां जावंक जातलीं जाल्यार ताणें परत आमकां उगडास केला की मागणें जावन आसा एक म्हत्वाचो उपाय जे भाशेन आमकां पयल्या वाचपान तें नियाळूंक मेळटा. तर ह्या वेळार हान्ना भाशेन आमचीं काळजां आमी देवाच्या हातांत घालुया आनी हे भाशेन आमच्या कुटुंबांत, आमच्या पवित्र सभेंत, आमच्या समाजांत आमी हत्यारां, शांतीचीं हत्यारां जावं म्हूण मागून आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारी आपले पोजेची सेवा करतना जायत्या प्रश्नांक आनी आडकोलींक फुडो करचो पडटा. असल्या वेळार बागिवन जुजे वाजा भाशेन तांणी भक्तीपणान आनी निस्वार्थीपणान देवाचेर आपलो पूर्ण भावात दवरून पोजेची सेवा करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचें मागणें आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी वडिलांनी लोकां मदें एकचाराचें मन आनी भावपणाचो बांदपास अदीक गोट करूंक आनी आपआपलो भावदात पाळूंक कसल्योच आडकुली घालिना जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचें मागणें आयकून घे बापा. संवसारांत जातेलीं झगडीं झुजां पयसावंक, बऱ्या मनाच्या मनशांनी वावरूंक आनी झुजांनी कश्टवतल्यांक राखून सांबाळूंक तांणी एकामेका सवें शांतीचे बांदपास जोडूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचें मागणें आयकून घे बापा. वायटाच्या काळोखान चलतल्या आनी जियेतल्या समेस्तांक जेजूचो उजवाड मेळूंक आनी तांचो बाबात जेजूचेर तीर जावन तांच्या जिवितांत नोसोदणी आयल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचें मागणें आयकून घे बापा. आयज केरीत भाशेन आमचे दिओसेजीच्या लौकिकांच्या आनी कुटुंबीक वावरा खातीर आमी प्रार्थना तेन्ना आयज मिसा भेटींत वांटो घेतल्या बिचोली आनी म्हापसा वाराडांतल्या भावा भयणी पासत मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचें मागणें आयकून घे बापा. सर्गीचे मगाळ बापा, मागणें हें एक व्हड हत्यार तुवें आमकां दिलां, जातूंतल्यान आमच्या गरजांक तूं खान दिताय, आमच्या काळजान देवी कृपा उत्ताय आनी तुजे खुशे प्रमाणे जिवंक आमकां बळ दिताय. सगळे ल्हानविकायेन कालतिकायेन आज तुज्या मुखार दवरलेल्या मागण्यांक दयेन खान दी, तुजी खुशी जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया C6 बागेंतल्या फुलां मदें. म्हज्या भयणी भावानो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, सांत जुसे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानांक तुका आमी भेटयता. त्या धेण्यांचेर कोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थांय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जुजे वाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताच्या पुनयावन जिवीत आमकां धीर दिता, ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देव दुता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranzo, dolbaranzo, sorvis portu. Surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान, un sorgi, तुका सोय सोय, सर्वेस पोराचे नावी. Etata soy, un sorgi, tuka soy soy, बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खातलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गुटपोरगोटुया तुज्या कुसा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सगवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पासत पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितमेचेर वीस चालवलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सगळ्या समेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्यांची बापा दया कर. आमकां सगळ्यांक तुज्या शांतीन तुज्या कृपेन बेसांव आनी बोर बरी भलायकेन आमकां बोर. तेच भशेन हे मिसाचें बलिदान भेटवलेल्या आमच्या भावा ताच्या कुटुंबाची सायबा तुजो आशिर्वाद घाल. आमचे सगळे कुटुंब आमच्या दोन प्रांतांचे येतले भाग्योवन कर, शांतीचे शांती पाठयतले, शांती पसरायतले, हे शांतीचे दूत आमकां कर. आयच्या दिसाक आपलो वाडदीस समरोपतात, आपलो लग्नाचो दीस पाळटात सायबा, तांचे जो आशिर्वाद घाल. आयज लग्न जातात आनी ह्या दिसांनी जायती नवी लग्न जाल्ली जोडयांचेर सायबा नवो कुटुंब बांदतना तांणी मागण्याच्या बोळान देवाचे कृपेन आनी भाग्योन जुजे वाजाचे मजतीन आपलें कुटुंब बांदून हाडूंक तांकांय तुज्या आशिर्वादान देण्यांनी भर. जायते आमची हांव नवीं लग्न जालीं भुरग्याच्या देण्याक अंतरेकतात सायबा, तांकांय हे वेळार बोरवाशान भावार्थान आमी मागता तांच्या कुटुंबांनी भुरग्याचें देणें फावो कर. जायतीं आपल्याक लग्न जावंक आपल्याक सांगाती सोदतात, जावं आपल्याक सिर्वीस सोदतात, आपलो फुडार नसरूंक जायतीं आमचीं भाव भयणां बरो वावर पवित्र सभेन करतात, आमची लौकीक भाव भयणां जायते त्याग करतात सायबा, सगल्यांचे जो आशिर्वाद घाल, तांची मागणी तूं आयकून घे, तांचो भावाट विस्वास तुजेर वाडय. जायतीं आमचीं भाव भयणां पिडेंत आसात, कोसतात सायबा, तांकां तुजी पेकोणी फाव कर. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती बागेवन जुजे तिचो मोगाचो पोती बागेवन धरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर बायगून जुजे वाजाचे बराबर सासणीच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांणी सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंधन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. अपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, यांचे मागणें यांचे जेन्ना आपल्या शिसांक शिकयलें ती बेश्टी उतरांची बडबडली न्हय, तें खरें काळजांतलें मागणें. देखून आमचो फादर आमकां उगडास करतालो, जायते आमची मागणें संवयो आमच्यो बेश्ट्यो जाल्यात चाल्यात आनी घडये जायते फावटी हीं मागणें तशेंच जालां, आमच्या बापा मोडपा खातीर मोडपाचें, तशें न्हय तें. आमच्या बापा मागणें आमकां शिकयता शांतीन जिवंक. जेन्ना आमी देवाक पयलो जागो दिता, जेन्ना ताची खुशी आमी पळयता, तेन्ना आमी शांतीच्या हत्यारां जावंक पावता. दिसपट्टो गिरास आमकां आस ना, आमकां आयज आमची झगडीं सगळीं आशेक लागून चड आमच्या लागीं आसा तरी पूण आमकां तें पावना, not enough, आनीक जाय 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 जाता आनी देखून झगडीं झुजां आमची. आमच्या बापा आमकां शिकयता दिसपट्टो गिरास, जें कितें आमकां देवान दिलां तें सायबा तुजें आमी तुका दिन वाचता. आस ना आमकां, भोगसणें आमकां दिवंक देव शिकयता. झगडीं झुजां आयज भोगसणें ना, देखून मागणें आमकां शिकयता भोगसणें. आनी सगळें आसता तेन्ना ताळणेचेर झुजूंक आमकां कुरपान बळ दिता. तर मोगाच्या बाबा भयणांनो, आमी भाग्यन जुजाक मान दिवंक आयल्या. आज आमचो विशय आमी नियाळटा तेन्ना ह्या वेळार जेजून शिकयल्लें आमी मागणें म्हणटा तेन्ना उतरांची बडबडणी करची न्हय, पूण काळजांतसून आमी हें मागणें देवाक उबारुया आनी आमकां शांतीची आमच्या कुटुंबांत, आमच्या पवित्र सभेंत, आमच्या समाजांत आमकां मनशां कर म्हूण मागुया. तर सगळीं भावार्थान देवाक उलो मारून म्हणुया, आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. शांती हांव दिवन जेजूची शांती एकामेकाक वांटुया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. शांतीची जोर सगळे तरेची झुजां मोडां पयस करून ताणें आपल्याकूच मोडलो. उदीक करून पातका उदेशी येतली सगळीं झुजां मोडां उचांबळाय ह्या जेसून कुर्सार मरून शांतीच्या कुवरान ती आमकां दिली. आनी आज तो आमकां शांतीची हत्यारां जावच्याक आमच्या सगळें जेवण खाण जाता. ह्या मनान ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवंक फुड्यान सरतलीं सगळीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूची कूड आमच्या काळजान शेवंक फुडें सरतना गीत गावया D10 एकाच उंड्यान. I'm जेजूची कूड आमी सुकली, जेजू मोस्तो आमी जाते. एकाच उड्यान आमकां वांटो, दरेकूच कोण आमी सांगल्या. जेजूची कूड आमी सुकली, जेजू मोस्तो आमी जाते. प्रार्थया. सर्गीच्या बापा, सान जुजेवाजाक मान दिवन ह्या आयच्या दिसा संतोसान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परीन तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुवर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आज आमचे मदें येवन ही मिसाची भेट भेटयलेल्या फादर आल्बान फेर्नांदीस आनी देवाचें उतर आमकां उर्बेन आनी उमेदीन परगटलेल्या फादर जॉर्ज फेर्नांदीस हांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. थोड्योश्यो कळोवण्यो. नोवेनाच्या दिसांनी मिसां ए परी सकाळीं 6, 7:30, 9:15 रोमारीचें आनी सांजे 4 वाजता हेवूय रोमारीचें. ही मिसां कोंकणींतल्यान जातली. मागीर 6 एक मीस आसा, सांजे 6 एक मीस आसा, तें इंग्लीश भाशेंतल्यान. आयतारा दिसाक म्हणजे येतल्या आयताराक 14वेर थोडोसो बदल आसा टायमा बाबतीन. पयलें मीस 5, दुसरें मीस 6:15, तिसरें मीस 7:30, रोमारीचें मीस 9:15. हें रोमारीचें मीस त्या दिसाक तातूंत आमी केरीत भाशेन पिडेस्तांचो उगडास कोत्तले, तांचेर मागणें कोत्तले आनी तेल लायतले. म्हणटोच तुमची पिडेस्त आसात जाल्यार तांकां आदीं फुडेंच हाडची, हाडूंक व्हरूंक आमचे लागीं व्हीलचेअर्स आसात, म्हणटोच हाडची आनी हांगा माटवांत मुखार बसोवची म्हूण आमची विनंती. तशेंच हें मीस सोंपल्या उपरांत आमी आमच्या कॅन्टिना लागीं पेज वांट्टले उगडास करूंक जुजेवाजाच्या कोश्टी त्रासांनी भरलेल्या जिविताचो. दोबाजीक परबे दिसाक आमची मिसां ए परी 5, 6, 7:15, 8:30 आनी दोबाजीक परबेचें मीस 10 वाजता. ह्या मिसाक 5 बीस आसतले. एजमान बीस बिशप तेवदोर मास्करेनस, ताजे बरोबर आमचो कार्दियाल साहेब पात्रियार्क आनी आनीक 3 बीस्प आसतले. त्या दिसाक परबेचें दोबाजीक मीस जाल्या उपरांत 12 वरांचेर ओरातोरींत मीस आसतली आनी सांजे 2 मिसां 4 कोंकणी भाशेंतल्यान आनी 5:30 इंग्लीश भाशेंतल्यान. ह्या जाग्या विशीं थोडीशी म्हायती कुमसार जावंक तुमकां संदी आसा, पूण आयज पावसाक लागून मातशें थंय आडकोड जाल्या. पूण कोणाक तर कुमसार जाय जाल्यार कपेलाच्या दाराशी तुमी रावचें, आमचे वॉलंटियर्स तुमकां आदार दितले, थंयच आमचें कुमसार जातलें. मिसां दिवंक, मागणें विनंती करूंक ओ देणगी दिवंक आमच्या कपेलाचे दुसरे वाटेन धाकटुलो कॉरिडोर आसा, थंय आमच्यो दोग सिस्टरी आसात, तांकां तुमच्यांनी मेळूं येता. तशेंच आमचो जुजेवाजाचो कॅलेंडर आसा, ताजेर बारीक म्हायती घातलेली आसा जुजेवाजाच्या जिविताची आनी ह्या पवित्र जाग्याची, तोवूय तुमच्यांनी थंय घेवं येता. कसली अडचण जाली जाल्यार आमकां आमचें फर्स्ट एड सेल आसा, थंय दोतोरूय आसा, म्हणटच ही काळजी घेवची. नोव्हेंब्राच्या दिसांनी आमची सांतवार सकाळचे 7:30 सकाळचे 9 ते दनपारचे 1 मेरेन आनी मागीर सांजे 3:30 ते 7 मेरेन उगती आसतली. कोणाकूय भाग्यवंताचे मुर्तीचो उमो घेवंक जाय जाल्यार थंय तुमच्यांनी वचूं येता. तुमकां पियेवपाचें उदक, टॉयलट्स, आमची फेरी आसा सुकुल्ले वाटेन आनी आमचें जुजेवाजाचें कॅन्टीन आसा, तातूंत तुमच्यांनी भेट दिवं येता. आमची ही सगळीं मिसां युट्यूबाचेर तुमकां वांटो घेवंक मेवता, पूण केरीत भाशेन 9:15 मीस CCR TV live दाखयता, म्हणटच त्या मिसाचो तुमच्यांनी फायदो घेवं येता. आमचे वॉलंटियर्स तुमकां सांगतात आनी शिटकायतात त्या प्रमाणे कांय अडचणी घालिनासतना बरे भाशेन तांचें आयकुचें आनी सहकार दिवचो म्हूण आमचें मागणें. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी देवाची उपोट बेसांवां आनी कृपा आमा समेस्तांचेर पडूं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या लौकीक वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात बागेन झुजाचे मजतीन सगळे तरेची झुजां मोडां पयस करूंक तुमच्या कुटुंबांत, पवित्र सभेंत आनी समाजांत हात शांतीचीं हत्यारां जावंक क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. आतां आमी भाग्यवंत जुजेवाजाच्या नोवेनाचें मागणें करतले. उपकार मागता तुमी म्हजे बरोबर म्हटलें. मोगाला बापा, तुज्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी तुज्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी मोपलें, ताच्या पावलार पावल दवरून तुज्या सेवकाक भाग्यवंत जुजेवाजान पवित्र आत्म्याचे सुरतेन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्ख्या जिवितान बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवंतपणाचो मुकूट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेत ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावन गरजां खातीर मागचें हें मागणें आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेतना गायन करुया U35 Jose वाजा आमच्या बाबा. एक ल्हान चोथराय, car number GA07L 3752, ताची जनेलां उक्तीं आसात, मातशी बेगीनूच वचून तुमची कार तुमी पळोवची. Jesu, भावार्थ पसरू उर्बेन भर आमकां आमकां सादय. सुसेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासत आर्गां मोहिमा. बापा जेजू पवित्र आत्म्या आर्गां मोहिमा सासना सासना. सुसेवाचा आमच्या बाबा तुझे पासत आर्गां मोहिमा. बापा जेजू पवित्र आत्म्या आर्गां मोहिमा.